बासशी कुंगनी बासशी आमची बास कुंगनी बासशी मोगेचनो तुमकां सगळ्यांक परत्यान आमची बास अशी या कार्याक माया मोगाचो स्वागत. या कार्यांत फाटल्या दिसांनी आमी जायतें शिकल्या. संतोश. आमी आनी कितें शिकचें आसा. हें कित्या खातीर कार्य आसा केलां कित्याक म्हळ्यार हाचे तावन खंय हेणें तेणें आमच्यो ल्हान ल्हान बारीक बारीक चुकी जातात त्यो पुसून काडूंक, आमची कोंकणी आजुनूय सुदरावंक, कोंकणी बरी केल्ले वरवीं आमी उलयिल्लें आमच्या की वस्तू पयस आसात तांकांय वा सगळे कोंकणी परजेक वा कोंकणी समुदायाक वा कोंकणी संवसाराक समजोवच्याक आमचें एक प्रयत्न आसा. असल्या प्रयत्नाक एका अर्थार प्रमाणीकरण अशें म्हणयेत, स्टँडर्डायजेशन. आमचें ह्या उद्देशीं एक ल्हानशें प्रयत्न. फाटल्या वेगवेगळ्या कार्यक्रमांनी म्हणजे आमची भास अशी कार्यक्रमांनी हाचे उद्देशीं हें प्रयत्न चल्लां तें तुमकां सारकें कळटा. आज आमी एक गरजेचो विशय घेवया. बरपांत तशेंच आमच्या उलोवपांत, चड करून आवाजांत उलोवपांत म्हळ्यार थंयसर आमकां हें गरज पडटा. हें मातशें कठीण व्याकरणाच्या नदरेचें. केदाळ एक उच्चार स म्हणलो आसा, पॅलेटल हांगा भितर लागचो स असो भायर लागता तो, पूण तो मागीर आखेर जाताना ताचें मोदें ताचे मुखार इ ए ये इ ए ये हो आवाज आयलो तर वा हे आवाज आयले तर तांचो उच्चार स आसलें श जाता, हांगा वयर वचून लागता. देखीक आमी म्हणटा कोंकणी भास. भास कोंकणी भाशेक, भासेक न्ही कोंकणी भाशेक, भाशेंत अळे ही उतरां आयलीं थंय. भाशे वरवीं भाशेक लागून. तशेंच आनी हेर उतरां पळया. तवशें, तवशेनी, तवसेनी, तवशें. मावशी, मावसीनी अळे स मुखार ये पडलें, मावसीनी, मावशी. शिवण, शिवकार. शीत शिस्ता, सीत शिस्ता अशें म्हणून आमी. शेजारी जायना शेजारी, शेजारांत. शेज सांबार. वासो, वाश्या, वाशे. पिसो, पिसेनी, पिशे. बुरसो, बुरशे, बुरशें. अशें ही उतरां सगळीं आमचो उच्चार अंतुसर कळटा आनी कोंकणीचो खाशेलो उच्चार हाडूंक आनी व्याकरणाचे नदरेन आमी हेरां सांगाता लागीं येवंक हें प्रयत्न आमचें जाता. बरपांतय लागता, उलोवपांत म्हणजे उच्चारांतय लागता. आमच्या बरपांत तशें आमच्या उलोवपांत. हें सारकें करून घेवच्याक च मुखार इ ए ए असले उच्चार येताना श जाता. ही उतरां आमी तुमकां सांगल्यांत. असलीं आजुनूय जायतीं उतरां आसात, तीं वापरांत सारको वापर करूंक आमचें प्रयत्न आसूं दी. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. आमची बासशी कुंगनी बासशी आमची बास कुंगनी बासशी.